नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। साबार जमनी लुटपाच्या केशींनी हात आसलेलो 50 आनी 5 वर्सांची पिरायेचो सिद्दीकी उर्फ सुलेमान खान शुक्रारा दीस डिसेंबराचे 13 क्रायम ब्रांचांतलो पडून गेलो। मेळ्ळोले खबरे प्रमाणे IRB पुलीस हवालदार अमित नाईक जो राखणेक आसलो ताणें सकाळीं 2:30 सुलेमानाक सोडलो आनी आपणाची मोटरसायकल घेवन ताच्या वांगडा आपुणूय गेलो। हे विशीं ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार FIR बरयला। Land grabbing accused Siddiqui alias Suleiman Khan, age 55 years, who was wanted in 3 cases of SITLG and proclaimed offender, has escaped from the crime branch custody at Ribandar on Friday, 13th December 2024. Siddiqui was wanted in 2 cases of North Goa, was arrested by crime branch SIT on 12th November 2024 after intensive efforts led by SP Crime. He had been absconding for past 4.5 years. He was formally arrested in all 3 cases during 30 days. He was in police custody in crime branch lockup at Ribandar. Strict disciplinary and criminal action will be taken against IRB Constable Amit Naik. Police officials on duty last night will also face action, said DIG Varsha Sharma. मैडम अभी मीटिंग हुआ है इसके बारे में बोला। अभी आपका मीटिंग हुआ है इनके सर मेन लैंड ग्रैबिंग में जो मेन अक्यूज था वो कस्टडी से भाग गया सर। क्या डिटेल्स है अभी सर? We are taking necessary disciplinary action, criminal action, as well as all efforts to trace them. So we'll do it. उसको जिसने हेल्प किया Both. Registering case against. ऑन ड्यूटी पे वो अकेले ही थे। जो ऑन ड्यूटी पे कल पुलिस थे उनके पे कार्रवाई होगी? कितने अभी कांस्टेबल है? अभी इंक्वायरी करके we'll take a strict action. We are not going to spare it. ओके अभी कितना टीम भेजा है सर? The crime branch as well as local police, they are doing necessary action and teams have been. एनी लीड्स? हाँ भी। पिळगांव बिचोले मिनाचे कंपनीचे मिनाचे कामदार आनी येरादारांचे कंत्रादोर बिचोलेच्या डेप्युटी कलेक्टराक आनी सुपरिटेंडंट ऑफ पुलीस DYSP दालवीक भेटून मिनाची येरादारी परत सुरू करची म्हूण मागणी केली। आपुणूय मनीस आनी आपणाकूय बायल भुरगीं आसात अशें सांगून शेतकाऱ्यांची ओडचोण मिनाचे कंपनीन आनी सरकारान सुटावी करूंक प्रयत्न करपाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें। सगळ्यांक मानता ते परी प्रश्न सुटावे जातले म्हूण तांणी बोरवांसो उक्तायला। The mining workers and transport contractors of a mining company in Pilgaon Bicholi met the Deputy Collector and Superintendent of Police DYSP Dalvi at Bicholi and demanded the restarting of ore transportation. They said, "We are also human beings and we also have wives and children, and the government and the mining company should try to solve the problems of the farmers." They hoped that a solution acceptable to all will be worked out. तो ओवरऑल सकारात्मक आता सगळें। तो डिस्कशन इज ऑन पॉझिटिव्ह नोट आनी होपफुली सोल्युशन येतलें अशी सद्या तरी अपेक्षा आमकां आसा। सो वी आर होपिंग फॉर द बेस्ट। सोल्युशन येयल्यार सगळें वन्स फॉर ऑल सॉल्व जातलें, कोणाक काय प्रॉब्लेम जावचो ना। सो त्या अनुशंगान हांवें डेप्युटी कलेक्टरा कडेन जेन्ना आमचें उलोवप जालें सांगलें द थिंग्स आर मुवींग इन अ रायट डायरेक्शन। सो वी आर होपिंग फॉर द बेस्ट आनी कांय सांगना कित्याक बाकीच्या वांगडा उलोवं जाय आमकां। सकारात्मक कोणाच्या दृष्टीने तुमच्या सगळ्या शेतकऱ्यांच्या, कामगारांच्या आणि कंपनीच्या लोकल्स सगळ्यांक विश्वासान घेवन कितें सोल्युशन काडपाक एडमिनिस्ट्रेशन ट्राय करता। डेप्युटी कलेक्टर तांकां एक रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा की जो बिचोलचो मायनिंगचो इश्यू जो आसा तो इश्यू म्हणटा तो सरकार दरबारी तेंच्यांनी योग्य असो निर्णय घेवन तो रिजॉल्व करचो असो आमकां दिसता। कित्या खातीर की गेली 22 दीस जाले बिचोलेचो ट्रान्सपोर्टेशन मायनिंग ट्रान्सपोर्टेशन बंद आसा आनी तो खरो बंद आसल्या कारणान खरो म्हणटा तो त्रासदायक हो म्हणटा तो आमकां चड होणार जे आसा पळय तांकां कित्याक हितून आमचे संगती जाता हेजेर कित्याक कंपनी जो आहा कंपनीचो विशय जो असो आहा पळय जे शेतकरी आसो तुमदादा संस्था आसूं जावं बाकीचे विशय आसूं जावं तेंचे कामगार आसूं आमी सदींच सांगताले पळय तो विशय तुमी प्रामुख्यान तेंचो सोडोवपाचो प्रयत्न करा आनी त्या प्रमाणे कंपनीचो एफर्ट्स म्हणटा तो चालू जातलो। पूण हितूनसून कितें जालां हितूनसून थोड्या लोकांक अशें ही कंपनी आहा जी जाल्या पळय म्हणजे सरकार दरबारी प्रयत्न करून माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बरे एफर्ट्स घेतले की हांगासर बाबा ही कंपनी जी मायनिंग आहा पळय तें चालू जावपाक जाय आनी तितूनसून पयलोच म्हणटा तो बिचोलचो मायनिंग ब्लॉक म्हणटा तो जालो ऑप्शन जालो
रिलीज करता आसतना मायन्स ओनरांनी आमकां हेल्प केला, फायनान्शियली हेल्प केलो. प्लस तिका आमी भायल्या लोकां कडसून जावं आनी कोणा कडसून हे करून आमचे ट्रक उबे केले तेजेर. कित्याक ते ट्रक उबे केल्या उपरांत गव्हर्मेंटाकूय आमचो रेवेन्यू भरपूर गेलो हेजेर आमकां. आनी हे ट्रक जेन्ना आमचे मायनींग चलताले तेन्ना मायनींग ट्रक चलताले त्या प्रमाणे कामगार भाव आसा पळय त्यांचो विशय आसलो आमच्या बगीचो तो विशय म्हणल्यार वेवस्थीत मायनींग चलतालें. पूण हो आतां मदींच जेन्ना आतां पावस आमचो सिजन स्टार्ट जाल्या उपरांत जो पवित्रो बाकीच्या थोड्यांनी लोकांनी शेतकऱ्यांनी घेतलो पळय तो पवित्रो घेता आसतना तेंच्यांनी आपलो विचार करता आसतना आमचो सगळ्यांचो विचार करून जाल्लो. एक वर्स जावन गेल्लें माय चालू आसली आनी आतां म्हयनो भर जालो, म्हयनो जायत येयला की थोड्यांचे इश्यू आहा ताका लागून ती बंद जाली. आतां ट्रान्सपोर्ट बंद आहा. हो ट्रान्सपोर्ट समज जर असो बंद उरलो जाल्यार हे कामगाराचें भवितव्य म्हाका काळोखान कशें दिसता. तेंचो फ्युचर ना. कित्याक जेन्ना कंपनीक कितें येणावळ येना, एक्सपोर्ट जायना जाल्यार कंपनी आमकां कामगारांक कितें दितली. आनी अशें धरून वचात की फाल्यां कंपनीन खंयचे स्टेप घेतले जाल्यार हे सगळे कामगार ट्रकवाले भाव सुद्दां म्हाजे त्रासान पडटले. कित्याक तेंच्यांनी 12 वर्सां जे त्रास काडल्या, 12 वर्सां गाडयो बंद आसल्यो तरी तांकां कंपनीन एक हात दिलो, तांकां मॉनिटरी बेनिफीट दिले आनी तेंच्यांनी गाडयो तेंच्यो उबे करून दिले. सो आतां थोड्या लोकांचो कितें विशय आसा की बाबा आमकां शेतां जाय जावं आनी कितें हांव म्हणटा तेंच्यांनी जे वेवस्थीत मॅनेजमेंटा कडेन जावं सरकारा कडेन मिटिंगा खूब जाल्यो. हे आतां म्हयन्या भितर मिटिंगा खूब जाल्यो पूण निमाणें सोल्युशन कांय ना. गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो सेक्रेटार नासलो देखून जाग्याचें सांगातान इन्स्पेक्शन करपाचें आसलें तें करूंक ना म्हूण टेनंट्स असोसिएशनान सांगलें अशें म्हणटात. हातूंत लोक पर्यावरण मंत्र्याचे आनी तांचो आमदार आसलेल्या अलेय सिक्वेराचे भुमिकेक दुबावलो. वांयगणे रोग बोगती तळ्याचें उदक उजार करून शेतकाऱ्यांक मजत करची म्हूण बोगती तळें बांदूंक कलेक्टरान सगळें मार्गदर्शन दिलोलें म्हूण लोकांक सांगलें. Association Nue of Manel Borges. Mager Maka letter kelli because I have taken the initiative and the member secretary of the Goa Pollution Board because we have only asked for a reason why this Bhakti Toda is not built. But you see the intelligence of the collector. I salute him because he has upfront come to know where the problem is. So he has accordingly marked a copy to the member secretary of Goa Pollution Board. And तांकां पडले पूण अनफॉर्च्युनेटली आयज सकाळ फुडें आमकां इन्फॉर्मेशन येता मामलादार ऑफिसांतल्यान की इन्स्पेक्शन कॅन्सल्ड म्हणून. सो आय आस्क्ड हिम why the inspection is cancelled when everybody of the stakeholders who are the end users of this Bhakti Tode are present here. So he doesn't have answer. He told me to मामलादारा कॉन्टॅक्ट कर म्हणून. हांव म्हणलें मामलादारा कॉन्टॅक्ट करिना कित्याक मामलादारांचो ऑफिशियल लेटर धाडल्या बिकॉज वी सस्पेक्ट हियर द हँड ऑफ आवर मिनिस्टर. आय मेक अ चार्ज मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट who has deliberately cancelled this inspection because the pollution control board is called here. ताका खबर आसपाक जाय की जेन्ना पळय आपल्या गांवांत कितें चल्लां तें ताणें आजून कॉग्निशन घेवंक ना. When your pollution control board is there, Mamladar office tells me that Mamladar has cancelled the inspection only because pollution control board member secretary is not going to come here. शेतकरी सध्या तें उदक आमकां भक्ती तळ्याचें उदक यूज जावन ते रबी क्रॉप आमचे जाताले पूण आतां ते बांदना जावन ते आतां शेत रोवपाक मेळना आमकां. इतलीं वर्सां जालीं आतां 6-7 वर्सां जालीं ते रोवपाक मेळना. सो आतां ते फार्मर्स येवन पयर आमी एक टोकल बांदला गेलो मोडया बांद थिंगा आमकां हाडयलो उदक. सो एटलिस्ट ऑन दॅट बेजीस ते शेत रोवपाक आमी ट्राय करतात. हें चोवच्याकूय लॉस जाता आनी आयकोंकूय लॉस जाता. 7 वर्सां जालीं आमी बांद बांदलो आनी बांद बांदतो
हेणे फार्मरां लागो एसोसिएशना बांदता न्हू आमी आख्खे फार्मींग करून रेडी रावले शेत रोवपाक हे थोडे पॉलिटिशियन आहा हे सगळे दळदिरे मुखार सगळे आनी शेतकारांक बांद सोडून घायलो लोकांक त्रास जाता चड सोडचें बरें आहा आतां 7 वर्स जालीं हो गव्हर्मेंट दोग जाण CMन गेलीं काय 2 PWD मिनिस्टर गेले 7 वर्सां 2 वर्सां टायमींग दिलो तेमी आमकां दिता मग तेका 2 वर्सां जालें ना आनी 5 वर्सां जालें ना आनी आतां तेमी आज अपॉयंटमेंट दिलो हांवें फार्मरां बी रेडी केले म्हणजे तेतले कितें म्हणून सोल्युशन काडया मू तेंय ना गेले ते पडे आमी मातशें प्रॉब्लम पास पडो शेत पिडी जालें मू आमी शेतां सारकें लॉस जाले आमी बाबा वेवस्थान सर आनी मानेली मुखार काडा न्ही म्हणे सर अशें काम आहा कितें तरी ऑप्शन करुया ते शेत जाताय जाल्यार आमी म्हळें एक सोल्युशन काडया म्हणे एक बांद या चोया त्या बांदाची आमकां थोडी शेत रोवपाक मेळटली जाल्यार चोया एक पयलो एक प्रोसिजर करून चोया म्हणे I am not aware, to be honest about it. I am hearing for the first time from you. But if you are saying sewage is going to the lake, I'll get somebody to inspect it. They made an allegation that today's inspection was cancelled by you. I am saying I am not aware. They may make whatever allegations they want. The fact is that nobody approached me. I was not aware about it. And they may make whatever allegations, it doesn't tickle This overflowing sewage from Atota is going to Nuvei and then coming back. The old system. I don't think there's any sewage line going to Nuvei, at least to the best of my No, knowledge. Atota sewage is flowing to Nuvei. No. See, even Fatarda sewage, I don't know the facts, to be honest with you. But I don't see why sewage from Fatarda should go to Nuvei. The system is also, the system itself is like that. No, I'll have to check out. I'm not aware. I promise I'm not aware. गोंयांत फाटलें वरसभर जें कितें व्हडलें घडलां ताचेर नदर मारून हें वरस म्हळ्यार भ्रश्ट सरकारा आड निशेधाचें आनी चळवळीचें वरस म्हूण लोक उगडास कोत्तलो 2024 वरस सोंपत येताना आपणाच्या अधिकारां खातीर लोक सांगातान झुजपाच्यो घडण्यो गोंयांत दिसल्यो 2024 वर्सांतल्यो सगळ्या परस व्हडल्यो चळवळी खंयच्यो आसल्यो हो प्रश्न हेरल्ड टीव्हीन सबार जाणांक विचारून तांची मतां घेतली ती मतां आयचे स्ट्रीट वॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमचे मुखार मांडटा चड मोठ प्रमाणात जाय आनीक आतां हेजे मुखार सांगपाक कसलें एज्युकेशन सपोज करतात जाल्यार एग्रेसिव्ह जावपाक पडटलें कित्याक हांगा आमी पळोवपाक पळयतात की गव्हर्मेंट आपलो ब्रूट मेजॉरिटी घेवन तांकां दिसता तेंच्यान कितेंच करूं जाता तूं मारा बॉम्ब मारा कितेंय करा पण तांकां कसलोच हें ना कदर ना लोकांची ग्रिव्हन्सीस आसा कित्याक तांचें कांयच कदर ना ताका सो त्या खातीर हें सगळें जावपाक पावलां आनी आतां खंयचो एज्युकेशन जो येवपा आसा तो सामकें एग्रेसीव प्रमाणे चड लोकांनी पार्टिसिपेशन जावन तो सामको मार्गार लावपाक पडटलो आतां हें आतां जावपाक कारण म्हळ्यार कित्याक पॉलिटिक्स थिंगसून स्टार्ट जाता मेन म्हळ्यार कितें हें मेजॉरिटी मेळप कशी पयलीं सद्या वोट चलून ह्या वर्साचो सांगपाक म्हळ्यार सगळ्यांक परस व्हड एज्युकेशन म्हळ्यार आमचो EVMाचो एज्युकेशन आमी गोंय केल्लो आमी फेब्रुवारीक स्टार्ट केल्लो फेब्रुवारी 2 हांगा केल्लें मडगांव लोया मैदानार आनी 4 मार्च आमी पणजे केल्लो मागीर आमी मार्च करून इलेक्शन कमिशन ऑफिसांत गेल्ले थंय बी जायते हें जालें ते इलेक्शन डिक्लेअर जावन ना जाल्यार कडेन आनीकूय तितलो तो वाडटा आशिल्लो आनी तांणी हो EVMाचोच एडवांटेज घेवन सगळे वाटेन स्टेट्स कॅप्चर करता पॉलिटिकली आनी मागीर आपणाक जाय तें करपाक सोदता सो हें सांगपाक म्हळ्यार हो परतून येवपाक जाय आमकां करचोच पडटलो लोकांनी जे पर्यंत हे EVM भायर सरना यूज आहा तो बंद जायना त्या प्रमाणे त्या पर्यंत सांगपाक हे BJP आपले गव्हर्मेंट स्थापन करतले हे भाशेन चिटींग करता 2024 बिगेस्ट एज्युकेशन म्हणलें की तुका पयलीं येता तें भुतानीच्या प्रकल्पाच्या अगेन्स्ट जाल्लें तें आंदोलन सगळ्यांच्या मोठें आंदोलन भुतानीच्या प्रकल्पा अगेन्स्ट आतां जे बर्नराच्या अगेन्स्ट जाता पेडण्या भितर तें आंदोलन आनीक जें येवूं घातलां तें केन्ना तें टेक ऑफ जातलें म्हण सांगपा येना आतां पर्यंत तें पेपरा पुरतें मर्यादीत आसा पण जें जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅम आहा पळय तें ही म्हाजे दृश्टीन सगळ्याच्या 3 म्हत्वाची आंदोलनां ह्या वर्सांतली
आंदोलन तशी खूब जाली सगळे कडेन एनवायरमेंटल इश्यू घेवन बारीक आंदोलनां सगळे कडेन जायत आसात. पण म्हाजे दृश्टीन ही 3 जी आसा पळय ती मोठी, कित्याक भुतानीच्या प्रकल्पाच्या अगेन्स्ट जे आंदोलन जे अजून पर्यंत चालू आसा ते मातशें थंड जालें आसतलें, पण ते केन्ना परतें उफाळून येतलें हें सांगपा जायना. कॅश फॉर जॉब हाजेर आंदोलन केन्ना फूल फ्लेज स्टार्ट जातलें तें सांगपा येना, पण आय एम शुअर ताजेर डेफिनेटली एक मोठें आंदोलन उबें रावतलें गोंया भितर. आनी तिसरें जें हांवें म्हणलां की पेडण्यां भितर आतां सनबर्नाचो ती स्पेसिफीक इशू सनबर्नाचो ताजे अगेन्स्ट जें आंदोलन जालें पळय, इतले हजारांनी लोक थंय रस्त्यार आयले, ते आतां अल्टिमेटली ताजो येता त्या 4-5 दिसां भितर ते खंयचें वळण घेता तें आंदोलन हें सांगपा जावपाचें ना. सो ही म्हाजे दृश्टीन 3 म्हत्वाची गोंया रिलेटेड आंदोलनां ह्या वर्साची. गोंयांत जी एजिटेशन आहाय ती मेन एजिटेशन म्हाका उडीत आसा ती एक म्हळ्यार मेगा प्रोजेक्ट्स आनी दुसरें जें कोल जो गोंयांत हाडपाक इतली तयारी चलता ती डबल ट्रॅकिंग हायवेज ही सगळी आनी ही सगळी प्रॉब्लम जाता ती गोंयकारांचे तेणी मातसो अदमासो केलो आहा, कित्याक लोकूय मातशे कितें करता लोकांकूय कळना आनी ह्या सगळी प्रॉब्लमां द वे आय से द सोर्स ऑफ प्रॉब्लम स्टार्ट फ्रॉम द EVMs. कित्याक EVM आज पासून जे पॉलिटिशियन पळय आहाय न्हू ते कोणा बी नाय. आतां खंयची पॉलिटिकल पार्टी ती लोकां तर कितें जाय तें करूंक सोदता, कित्याक तांकां परतें निवडून येयलो जाय आनी परतें निवडून येता जाल्यार लोक हॅप्पी आसपा जाय आनी लोक हॅप्पी आसल्यार तांकां मत घातले. पूण हिंगा ही EVMाचेर तांचे चड विश्वास आहा लोकांक तें पडोवंक गेलें ना. सो आमी हें EVM द सोर्स ऑफ अ प्रॉब्लम तें सॉर्ट आउट करपा जाय आनी आमी हेजी पयलीं जायते गोंयकार एकठांय जावन EVM हटाओ देश बचाओ म्हण आमी चळवळ सुरू केल्ली. ती आतां महाराष्ट्रा इलेक्शनां परत जाल्या उपरांत सगळे पॉलिटिकल पार्टींकूय कन्विन्स जाल्ले आसात. पूण कितें तरी ह्या EVMाचेर सारकें ना दुबाव आसा ताका आनी तेंची आतां चळवळ चालू आसा ती आमी आतां गोंयांत परती चळवळ सुरू करपाचे आसात. आनी आमचो जो एडवोकेट मेहमूद प्रचार तो सुप्रीम कोर्टान व्हेरी एग्रेसिवली सगळी एविडन्स बी घेवन फुडें सरलो आसा. ताका आमी गोंयकार एकठांय जावन ताका सपोर्ट करून ही चळवळ फुडें व्हरपाची आसात आनी थोड्या दिसांनी आमचो एडवोकेट प्रचार गोंयांत येतलो. एक पाट डेट कन्फर्म जातली आमी गोंयकारां मुखार दवरतले. मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग ही जी मेगा प्रोजेक्ट्स आनी हे सगळे कोल बीन येत तो गोंयकार तेजेर हॅप्पी ना आनी हे गोंयकार हॅप्पी ना म्हण पॉलिटिशियनां पडून गेल्ले ना. लोक रावपी त्या वाठारांत स्वेरेज सोडपाची वेवस्था करूंक ना देखून ती रावतल्या जाग्याच्या मुखावेल्या वाटेन खूब काळ घाणीचें उदक सोडटात. ताका लागून कुसमोण केपें रावपी लोक त्रास भोगतात. उश्टें उदक वचूंक थंय फावो ती वाट ना देखून तें उदक शेतां रोवंक पिवंक आनी न्हावूंक वापरतल्या कॅनलांतल्यान उदकांत वेता. थंय रावपी लोकांन हे विशीं नगरपालिकेक आनी भलायकेच्या खात्याचे नोंदरेक हाडून दिले. त्या प्रमाणे लागू जावपी अधिकाऱ्यांनी त्या वाठारांत सांगाता इन्स्पेक्शन केलें पूण उबारूंक जाय आसलेलीं ती पावलां अजुनूय उबारूंक नात. Residents of Kusmo, KPM have raised concerns over the sewage water being released in front of their residential complex. With no proper pathway, the water flows into the freshwater canal, further polluting the water. Despite frequent complaints, no action has been taken yet by the municipal council. आता कितले म्हयने जाले हांगा पळय सेवरेज अशे तरेन पळय गटर पळय हांगा जाला सेवरेजीचें उदक आनी हांवें आयकलां की सगळी बिल्डिंगेची ते सेवरेज हांगा येता ते सायडीन बिल्डिंगेची पसून फाटली बिल्डिंगेची पसून आनी ह्या बिल्डिंगेचे पळय तेंची टँक थंय आसा पूण आउटलेट सगळी हांगा सोडल्या आनी हांगच्यान वचपाचें ना अशी वास मारता. हांगा दुकानां आसा हांगा कोरियर सर्वीस आसा हांगा वयर रेजिडेंस आसा सगळे लोक रावता आनी अशी घाण मारता सारकें म्हाका दिसता पोटांतली घाण सुद्दां सारकी हालता इतली घाण मारता. आमी नाका धरून अशी भोंवता हांगा आनी हांवें आयकलां म्हाका जायते जाण सांगले रेजिडेन्शियल हांगा लोकल लोकांनी कंप्लेन केल्या खंय फाटल्या दुकानवाल्यांनी कंप्लेन केल्या हांगच्यान सगळ्यांनी कंप्लेन केल्या म्युन्सिपाल्टी कंप्लेन केल्या हेल्थाक कंप्लेन केल्या अजून म्युन्सिपाल्टी जावं सॅनिटरी इन्स्पेक्टर कांय एक्शन घेयना इवन हेल्थ डिपार्टमेंट पसून हांगा जाता तितले बेगीन हांव रिक्वेस्ट करता आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट तुमी कितें करतात सॅनिटरी इन्स्पेक्टर कितें करता जेन्ना लोकल्सान जेन्ना कंप्लेन दिली तुमचें काम इन्स्पेक्शन करपाचें आनी म्युन्सिपाल्टी कोडोवपाचें म्युन्सिपाल्टी कितें करता हें म्युन्सिपाल्टीचें काम हें हेल्थाचें काम
ही अशी घाण पळय हांगा ल्हान ल्हान भुरगीं भोंवतात, हांगा मॉस्किटो जातली, हांगा मलेरिया जावपाची पॉसिबिलिटी आसा. अशे तरेन हांगा पळय लज आमकां केपेकारांक बाजाराक कशें जावप म्हणजे इतले टॅक्स आमचो वयता लोकांक, आमचो लोकांचो पब्लिकेचो म्युनिसिपालिटीक हावस टॅक्स जावं रेव्हेन्यू दुकानाचो रेव्हेन्यू वयता. हें कितें चलना, अशी तरी घाण मारता. हांवें कितले दीस पयले म्हाका सांगले सगळे रेजिडेंट्सान आमी कंप्लेन केल्या म्हणून 4-5 जाणांनी कंप्लेन केल्या पूण एक्शन कांय जावंक ना. हांव आसा कुसमोण केपें हे टावन भागांत आनी आतां हांव जे जागे उबो आसा हे पळयात, हे सगळे गटराचें उदक. आतां हें बी पळयात, हें बी सगळें गटराचें उदक आसा. हितूंतल्यान लोक सदां येता वयता. हे बिल्डिंगांनी तुमी पळोवंक शकतात, ह्यो हांगा 4-5 बिल्डिंग आसात. ते बिल्डिंगांनी लोक रावतात, भुरगीं रावतात. ती भुरगीं तशींच ह्या चिखलांतल्यान वयता येता. आतां तुमी म्हणटले ही कसली काय म्हणून हें उदक. हें जावन आसा हे सगळे ज्यो बिल्डिंगा आसा तेंचें उदक, तें सिवरेज वॉटर आसा ते सगळें पाजरोन सगळें अशें येयल्लें आसा. आनी पळोवंक शकता ही फूल एरिया जी आसा ही सगळीच भरलेली आसा घाणीन, कुसला सारकें उदक. आनी आतां पळयात ही जी फाटल्यान तुमकां जी सिवरेज टँक दिसता ही खंय तरी बिल्डरान बांदलेली, पूण ती सिवरेज न स्टोर करता ती सगळें पायप लावन सगळें आसा ते सगळें हांगा धाडलेल्या कारणान हें उदक पाजरोन येयल्लें आसा. आनी हो पळयात हो जो कॅनल आसा तो शेतकारांक उदक पावयता कॅनल, ते कॅनलाक सगळो सोडलेलो आसा. तशीच फाटल्यान टॉयलेट आसा तेजेंय उदक सगळें स्टोर करून सगळें कॅनलाक सोडलेलें आसा. आतां हेंच उदक जें आसा, हें जें उदक आसा कॅनलाचें ते लोक सकयल जे मुखार वयता ते लोक पिवपाक यूज करता, कपडे धुवपाक यूज करता, शेतांनी यूज करतात. आतां खंय तरी हें उदक पिल्ले कारणान ते लोक थंय आजारी पडोंक शकतात. आतां तशेंच आतां हें सगळें केलें, आतां हे सगळी जी सिवरेज सगळें परमिशनां म्युनिसिपालिटीचें काम हें, ही आतां मोठो प्रश्न उबो रावता की ही परमिशनां अशी सिवरेज टँक नासतना हें सगळें नासतना कशी दिली. आतां खूब वर्सां जालीं एका म्युनिसिपालिटीन खंय तरी परमिशनां दिली अशें म्हणटा हे. आनी ह्या लोकांनी अशें जाता म्हणून कंप्लेनीय दिल्यो तरी सुद्दां हेंच्यो कंप्लेनी ज्यो आसा कोण आयकुपाक तयार ना. तेणी हेल्थाक केलें, म्युनिसिपालिटी केलें. तशेंच तेंचें म्हणणें आसा की हांगा कितलींशीं जळारां तशी डेंगू मलेरिया हे सारके रोग जे आसा हे पसरपाची शक्यता आसा. आनी आनीक दाखयता आमी म्हणटात की पोलीस सगळ्याक पावतात. आतां पळयात हे शटरां भितर खंय हांगचो कोण तो वॉचमॅन आसता हे शटराक रावता, हे पोलिसांक खबर ना काय कितें. आतां तेजे पळयात हे कपडे हे सगळे हांगा लायिल्ले आसा. आतां हो ह्या शटराक रावता जाल्यार आतां कोणी सादारण मनीस समज गोंयकार जावं या कोणी जावं समज खंय दिसलो जाल्यार ताका रोखडे धरतात व्हरता आनी तेजें एक्शन घेता. आतां हे म्युनिसिपालिटीकय दिसना काय कितें. आतां हे पळया इतली घाण ही टावन एरियाक आसा. म्युनिसिपालिटीन हेजेर खंय तरी गंभीरतेपणे पळोवन ही जी गटराचें उदक सगळें कॅनलाक वयता ह्या बिल्डिंगांनी खंय तरी जे सिवरेज स्टोर करपाचें कांयच ना, सिवरेज भायर सोडपाची कांय सुविधा ना, तर तेजेर एक एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन ही घाण काडपाची गरज आसा. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. When asked about the issue at Kusmo, health officer of KPM stated that they are waiting for the report from the municipality for further action. आमचो सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आनी म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर आनी तेंचे वर्कर सगळे मेळून 22 नोव्हेंबरा थंय इन्स्पेक्शन केल्लें. आमी इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना पयलें की ही खरी खबर आसा की उदक अशें वेस्ट वॉटर, ड्रेनेज वॉटर अशें फ्लो जाता, खूब कडेनसून येता. आनी थंय पयलें की खूब फ्लॅटां आसा, म्हणजे खूब फ्लोराची फ्लॅटां आसात. सो प्रॉब्लेम कितें आशिल्लो की तें उदक जें भायर सरता तें एक्युमेट जाता, तेजो सोर्स आमकां क्लियरली कळना जालो आमकां. सो हाकाच लागून आमी म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियरांक आनी तेंचे वर्करांचो आमी हेल्प घेतिल्लो. सो तेंच्यांनी ते ड्रेनेजाचे कवर ओपन करून बी पळयलें आनी प्रूव केलें की फ्लो आसा वेस्ट वॉटराचो. सो तेंच्यांनी तो पयला आनी सगळ्यांक जे कन्सर्न फ्लॅटां आसा थंय सगळे फ्लॅट ओनरांक तेंकां तेंच्यांनी एक इन्स्ट्रक्शन आनी डायरेक्शन्स दिलां की कोणाच्या हितूनसून येता थंय मागीर तेणें तें स्टॉप करचें आनी कितें म्हणून. सो पूण जॉयंट इन्स्पेक्शन रिपोर्ट अजुनूय तयार जावचो आसा, तो आमचे कडेन अजून पावले ना. सो जेन्ना आमकां कळटलें की करेक्ट सोर्स कळटलो की कोण एक्झॅक्ट म्हणजे खंयसून जो कोणा कडल्यान येता तेजेर आमी जाता जाल्यार क्लियर आसा आनी दिसता आमकां जाल्यार आमी आमचे सायडीन एक्शन घेतलें. आनी म्युनिसिपालिटीनूय आमकां आश्वासन दिलां की आपुणूय एक्शन घेतलें म्हणून की कोण जो हें आसा कोण वेस्ट वॉटर सोडटा आनी सारके सॅनिटेशन मेजर्स आसात जांच्यांनी घेतले ना तेय बी एक्शन घेतले म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा.
सो ह्या रिपोर्टाक आमी सद्याक रावता, हो रिपोर्ट आमी पळयतले आनी त्या रिपोर्टा प्रमाणे आमी मागीर फुडले एक्शन घेतले. आमी लेटर केल्ले आसा म्युनिसिपॅलिटीक आनी म्हाका दिसता ते तेंचे सायडीन ते करतले म्हणून. मे बी हो रिपोर्ट जातकच मे बी ते करतले. एक फावटी आमी लेटर केले म्हणटकच मीन्स लायक आमी आतां तेंचे कडेन फॉलोअप करतले. सो तेंच्या हातीन आसा ते आतां मे बी तेंचे प्रोसिजर मे बी चालू आसतलो. कित्याक सॅनिटेशन हे ते पळयता आनी ते ड्रेनेज बी कितें ब्लॉक जाल्या कितें जाल्या ताणें उस्तून त्यो पळयल्या आनी ताणें आमकां सांगलेलें आपण ते क्लिनींग करपाचें प्रोसिजर आमी आपण करतले बी म्हणून. शुक्रारा दीस रायबंदरात चोडणेचे फेरीची चलत्या मोटराचेर आंब्याचें झाड पडलें. पणजेच्या उजो पालोवपी खात्याचे मनीस रोखडेच त्या जाग्यार येवन तांणी जागो मेकळो केलो. हे घडणेंत कोणाक मार लागूंक ना, पूण मोटराच्या फाटल्या भागाक मात मार बसलो. A mango tree fell on moving car at Ribandar near Chorna Ferry on Friday. Panjim Fire and Emergency Services reached on site immediately and began clearing the area. Fortunately, no casualties were reported, but the car's rear was damaged. I just went Patwan and I was coming, going for parking there. Then suddenly, mango it fell here. There was no traffic. I was alone. It fell. Bang! It sounded. But I could come out from the door because the door had no door. So only that behind. Anyone injured? I was stunned. Unexpected thing. Any injuries? No. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेरल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. परत एकदां देव बरें करूं.